Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plots ranging from 230 to 300 square meters, starting from rupees 15 to 17,000 only. Call now. Speaker sir, I'd like to take LEQ number 3C. 3C. Speaker sir, answer as per computer sheet. स्पीकर सर, हो जो म्हाजो प्रश्न आसा तो ड्युअल वोटिंग कार्ड रजिस्ट्रेशनाचेर आसा. आतां हितून म्हाका थोडें उत्तर येयल्या तें म्हणजे ड्युअल वोटिंग कार्ड जेन्ना रजिस्टर करपाक जाय, वोटिंग कार्ड रजिस्टर करता 21 वर्सांचे वयर कोण रजिस्टर करता नाल्यार तेणेन सेल्फ डिक्लेरेशन करचें पडटा. आनी तितून डिक्लेरेशन केल्या नंतर खंयचे गोंयान आसा जावं दुसरे गोंयान ड्युअल वोटिंग कार्ड आसा जावं दुसरे स्टेटीन आसा, इंडियेच्या खंयच्याय स्टेटीन आसा नाल्यार तें डिक्लेरेशन करचें पडटा. सो स्पीकर सर, डिक्लेरेशन जेन्ना आमी म्हणटा सेल्फ डिक्लेरेशन, आयज कितें जाल्लें आसा, आयज कोणूय येता दुसरे स्टेटींच्या गोंयान येता आनी ते डिक्लेरेशन करता आनी तांकां वोटिंग कार्ड रजिस्टर जाता. स्पीकर सर, डिपार्टमेंट म्हणटा की वोटिंग कार्ड आमी कॅन्सलेशन करीत आसता म्हणून, बट हांव तुमकां सांगपाक सोदता जो ERO आसा, EROक एक सेपरेट पोर्टल दिल्लो आसा आनी त्या पोर्टलाचेर क्लियर कट तांकां डायरेक्शन दिता की त्या डायरेक्शनान तांकां कॅन्सील करपाचें म्हणून. हांव तुमकां एक उदाहरण दिता स्पीकर सर, तें म्हणजे एक म्हापसाचें उदाहरण दिता. आनी म्हापसान स्पीकर सर ड्युअल वोटिंग कार्ड जी आसा तें प्रूव जाल्लें आसा. म्हापसान तुमकां हांव थोडीं नांवां वाचून दाखयता स्पीकर सर. हे म्हाजे कडेन प्रूफ आसा हो पळय ड्युअल वोटिंग कार्डाचो, दोनूय म्हणजे म्हापसा आनी दुसरें म्हणजे महाराष्ट्रान आसा हे ड्युअल वोटिंग कार्डां. आनी तेंची हांव थोडीं नांवां वाचून दाखयता स्पीकर सर. प्रकाश कांबले, तनुजा कांबले, मनसून कांबले, मोहन कांबले, गौरबाई कांबले. स्पीकर सर, ही जी नांवां आसा हे डिपार्टमेंट आयज डिपार्टमेंट आमचे इलेक्शन कमिशन जे डिपार्टमेंट स्टेट इलेक्शन कमिशन डिपार्टमेंट आसा, हे डिपार्टमेंट कितें करता, आमचो जो EROज आसा जावं सगळे जे स्टाफ आसा EROचे अंडर स्टाफ आसा हे रेक्टिफाय करपाचें, व्हेरीफाय करपाचें, हे स्टाफ करता तरी कितें? कित्याक एवरी टायम डिपार्टमेंट सांगता की आमी सगळें काम करता, आमी कॅन्सलेशन करता, सगळें करता, बट जायना कित्याक लागून? हें म्हाका उत्तर जाय सीएमा कडल्यान. Speaker sir, actually this comes under the Election Commission of India. स्पीकर सर, हांव इंटरप्ट करता. स्पीकर सर, हांव इंटरप्ट करता. इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया लास्ट टायम आन्सर दिल्लो हो पळय, हो परफॉर्मन्स बजेट आसा आनी तितून क्लियर कट वाचून दाखयता, क्लियर कट प्रिपरेशन एंड अपडेशन ऑफ इलेक्ट्रोल रोल अंडर द रिप्रेझेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1950. हेज्या अंडर स्पीकर सर स्टेट गव्हर्मेंट म्हटल्यार आमचो स्टेट गव्हर्मेंट आनी हो परफॉर्मन्स बजेट म्हाका खबर आसलें सीएम हो आन्सर दितलो. पहिल्या प्रश्नाचे हांवें दिवंकूच ना स्पीकर सर. तो आयकता कमी आनी उलयता चड, त्या ती म्हाका दिसता पयलीं तेणी आयकचें. हांवें ताका पयलीं कितें सांगलां, हें सगळें पयल्यान पयलीं इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हाच्या अंतर्गत येता. ताज्या उपरांत स्टेट इलेक्शन कमिशन ऑफ स्टेट हे सगळें मॉनिटर करता. तांणी जें सांगलें पळय न्ही, EROज ह्या सगळ्या जाणांक इट इज एन हेड इज एन स्टेट इलेक्शन कमिशन बींग अ मिनिस्टर ऑफ दीस डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, हाच्या अंतर्गत डिलिशन आनी एडिशन हे प्रत्येकाचो रायट आसा. प्रत्येकान जर थंयच्यान आपलें वोटींग कॅन्सल करून हाडलें आनी हांगा जर फॉर्म नंबर 6 भरलो, हांगासर फॉर्म 6, फॉर्म 7, फॉर्म 8 फॉर द एनरोलमेंट फॉर्म नंबर इज 6. सपोज कोण तरी भायल्या स्टेटींतल्यान आयलो, आपल्या वोटींग कॅन्सल करून घेतलें आनी तेणी हांगा जर एनरोलमेंट येवन फॉर्म 6 भरलो जाल्यार आमचो जो कन्सर्न ऑफिसर जो आसा इलेक्शन, तेणी तेजो फॉर्म पयल्यान पयलीं एडमीट करचो पडटा आनी ताज्या उपरांत व्हेरीफाय करचें पडटा. ताज्या उपरांत सिस्टम आसा स्पीकर सर की डायरेक्टली ताका नोटीस वता तेंच्या थंयसर. हें आतां नासलें. तो म्हणटा तें पयलेच फावटी गोवा स्टेटींतल्यान हो पायलट प्रोजेक्ट घेतला की ड्युअल वोटींग सिस्टम जी आहा पळय न्हू ही कॅन्सल करपाची. आजून फूल फ्लेज सुरू जावंक ना. ऑल ओवर इंडिया ताज्या उपरांत जातलो. बींग अ स्मॉल स्टेट, गोवा आनी उत्तराखंड हो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी सुरवात केला. म्हणजे ड्युअल वोटींग खंयसरूय जर आसली आसत जाल्यार ते ड्युअल वोटींग कॅन्सल करपाक शकतले. म्हणून हाज्या पयलीं जें आसलें इट इज एन मॅन्युअल आसलें, घेताले थंयसलें कॅन्सलेशन हाड म्हणटाले. तूं म्हणटा पळय न्ही ते एक वेळ बोगस कॅन्सलेशन हाडटाले, एक्चुअली कॅन्सलेशन करिनासले. कोणाचो तरी ते म्हाकाय खबर आहा, तेच तलाट्याचो कोणाचो जो स्टॅम्प मारून लागता पळय न्ही, आपलें वोटींग कॅन्सल केलें म्हणून एक सर्टिफिकेट हाडटाले आनी आपलें वोटींग हांगासर लायताले वोटींग कार्ड आनी ती कॅन्सलेशन सर्टिफिकेट आनी फॉर्म नंबर 6 भरतात आनी 6 भरतात आनी जेंगेर कोणागेर भाड्याक रावता
तेंगेर तो आपूण तेंगेर रेंटल रावता म्हणून तेजी रेंटल सर्टिफिकेट घेता आनी ती दिता. सो अकॉर्डिंग टू इतके दिल्या उपरांत स्पीकर सर ताका एनरोल करून घेवचोच पडटा. हे रुल्स आसा इलेक्शन कमिशनाचो. आतां तो म्हणटा तो एकदां सिस्टम जशी जाग्यार पडली काय ह्यो सगळी वोटींग ड्युएल वोटींग जी आसा पळय न्ही गोंयान आसा बाकीच्या दुसऱ्या राज्यान आसा गोंयान आसून ती कट करपा खातीर इजी जातलें आनी प्रोसेस खूब सोंपो जातलो. स्पीकर सर हेका पयलीं शॉक येता 2-3 म्हाका लागला ते मदींच येता मायकाक. Shock स्पीकर सर सीएमाक घुसपोवपाची संवय जाल्ली आसा आनी ताका लागून दुसरे जे स्पीकर सर स्पीकर सर हांव घुसपोवन उलोवपाचे संवय जाल्ली आसा. स्पीकर सर घुसपोवन उलोवपाची संवय जाल्ली आसा स्पीकर सर. हांव ताका लागून दुसरे जो एग्जाम्पल आसा तो एग्जाम्पल दिता. हो चिंबेल गांवचो आसा सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीचो आसा. स्पीकर सर हांव तुमकां थोडी नांवां हेजी वाचून दाखयता जी ड्युअल वोटींग कार्ड थंय आसा ती. गणेश नायक गणेश नायक म्हणून हांगा आसा आनी कर्नाटका म्हाजे कडेन प्रूफ आसा स्पीकर सर. हांव विथआवट प्रूफ हांव उलयना. कर्नाटका तेजें नांव आसा गणेश नायका. ओके नांवां कशी चेंज जाता तिवूय आसा आनी फादराचें नांव गंगप्पा आसा. दुसरे अशरफ खान हे हांगा आसा नांव आनी कर्नाटका तेजें नांव आसा अर्जुन नायका विथ प्रूफ. स्पीकर अशोक नायक आसा अशोक नायका आसा कर्नाटका. स्पीकर सर ही जी नांवां आनी खूब आसा नांवां आख्खो डेटा हांव टेबल करता. ही इतली जी नांवां आसा ही एक बस्ती आसा इंद्रानगर ते बस्तीन ही नांवां आसा आनी हेजी व्हेरिफिकेशन स्पीकर सर हेजी व्हेरिफिकेशन कित्याक लागून जावना. आतां सीएम म्हणटा की आमी डिवल वोटींग कॅन्सलेशन करतले. गोंय एक स्टेट आसतलें उत्तराखंड 1-2 स्टेटी आसा त्यो करतले. बट इतलो तेप जो आमचो इलेक्शन कमिशनान डायरेक्शन दिल्लें आसा की वोटींग कार्ड एकूच स्टेटीन आसपाक जाय 2 स्टेटीन आसपाक जायना. हें महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाचो उदाहरण हांवें दिल्लो आसा. आनी हें डिपार्टमेंट कित्याक अपयशी ठरलेलो आसा हो डिपार्टमेंटान खरें म्हटल्यार एक्शन प्लॅन आसपाक जाय आसलो आनी तेंच्यांनी क्लियर करपाक जाय आसलें. जो BLO जे वयता थंय करेक्शन करपाक जावं कॅन्सलेशन करपाक ते कित्याक लागून चॅक करना. ऑलरेडी तांकां पोर्टल दिल्लो आसा त्या पोर्टलाचेर तेंच्यांनी कॅन्सील करपाक जाय. डिपार्टमेंट फेल जाला स्पीकर सर. आनी हो हे जे ऑफिसर आसा हेकांचे मेळोन आसा कित्याक एवरी टायम अशें येता आनी अशी स्पीकर सर आमी ड्रायव्ह केलो स्पीकर हांव प्रश्न विचारता. ही जी बस्तीज आसा हितून व्हेरिफिकेशन जातली आनी हेजो रिपोर्ट येतलो आमकां डिपार्टमेंटा कडल्यान हेजो रिपोर्ट येतलो की कितली कॅन्सील जाल्ली आसा अशी डिवल वोटींग कार्ड. कित्याक एवरी टायम आमकां लेमॅनाक कंप्लेन्स घालची पडटा डिवल वोटींग कार्ड आसा म्हणून घालची पडटा आमकां डेटा दिवचो पडटा. हो डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर कित्याक आसा स्पीकर सर. हे कामाक कित्याक आसा हेंकां आमी पेमेंट दिता. तुका कितें जाय स्पीकर सर आमकां जाय की व्हेरिफिकेशन हेज्या बाबतींत टोटल व्हेरिफिकेशन जातलें आनी जातलें आनी तेजो रिपोर्ट येतलो जावं रिपोर्ट आमकां टेबल जातलो. येस माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया it is regarding collection of the Aadhaar data from the electorals make it clear that the submission of the Aadhaar number is voluntarily on the part of the electorals. हे आधाराक लिंक करपाचो एक प्रोसेस एक सुरू आसा. तेणी जी काही एग्जाम्पलां जी सांगली पळय न्ही इट इज एन प्रोसेस स्पीकर सर. आमचे BLO जे आसा पळय न्ही BLOक तांकां नोटीस इश्यू करची पडटा. नोटीस इश्यू केल्या उपरांत ताका दीस दिवचे पडटा. ताज्या उपरांत ताका आफोन घेता आनी तेणी जर सांगलें आपूण कर्नाटकांतले कॅन्सल करता म्हणून जाल्यार आमी कर्नाटकांतल्या तेज्या कन्सर्न ID आसा थंयसल्या BLO किंवा थंयसल्या AROक आमी नोटीस धाडटा आनी थंयसले कॅन्सल करूंक लायता. तेणी जर हांगासले करता म्हटलें जाल्यार आमी सोमतेच कट करतात. तो जे म्हणटा पळय न्ही म्हणजे वांगडाच हांगा कट कर दॅट इज अ प्रोसेस. इलेक्शन कमिशनाच्या नुसार रुल्स आसात त्या नुसार आमकां फॉलो करचें पडटा. बट डेफिनेटली हांव एक सांगता स्पीकर सर ज्या ज्या जाग्याचेर आमकां ड्युएल वोटींग दिसता विशेश करून खंयच्या बस्तीत तेणी जी सांगली खंयची बस्ती ती बस्ती आमी आयडेंटिफाय करता आनी आयडेंटिफाय करून ड्युएल वोटींग आसतली ती कॅन्सल करपाक आमी स्पीकर सर घेता. स्पीकर सर म्हाजो लास्ट जो सप्लिमेंटरी आसा तो हांव तुमकां सांगपाक सोदता. आनी एक अशेंच एग्जाम्पल आसा लालाकी बस्ती म्हणून थिवी मतदारसंघात आनी थंय स्पीकर सर अशें जाल्लें आसा थंय लास्ट टायम आमी एक्सप्लेन केलें सांगलें की लालाकी बस्ती कशी जाल्या. ती एक वेपारी म्हणून आसा तेणेन तो जागो घेतलो आनी ती बस्ती जाली आनी त्या बस्तीन स्पीकर सर सांगपाक सोदता थंय स्पीकर सर हावज नंबर्स ना आनी हावज नंबर ना हो रोल आसा स्पीकर सर पार्ट नंबर 28 सो पार्ट नंबर 28 हावज नंबर नासतना तांकां इलेक्शन कार्डां दिल्या आनी इतली इलेक्शन कार्डां ऑलमोस्ट 164 इलेक्शन कार्ड इश्यू केल्ली आसा विथआउट हावज नंबर. म्हळ्यार स्पीकर सर हें कशें पॉसिबल आसा. आनी तितून आनीक अशें आसा स्पीकर सर तितून खुबशीं हें आसा कितें म्हणटा ती आमची नांवां आसा तांकां विथआउट थोडी अशरफ नगरजी मागीर असरात अहमद
सद्दाम बुदिया म्हणजे अशी खुबशीं नांवां आसा स्पिकर सर, तांकां हावज नंबरूच ना. म्हटल्यार हावज नंबर नासतना कशें म्हणून दिवंक शकता? थोडे सर्वे नंबराचेर मदींच दिताले, आतां हावज नंबराचेर विथआवट हावज नंबर दिता. आनी स्पिकर सर थोडे हावज नंबर आसा, हांव तुमकां सांगपाक सोदता, हावज नंबर 100च्यान स्टार्ट जाता ती 100/3, 100/3, 100/3 ब्रॅकेट 1, ब्रॅकेट 2, ब्रॅकेट 3, ब्रॅकेट 4, ब्रॅकेट 13 म्हटल्यार दीत रावल्या. स्पिकर सर, ही कसली इनलिगॅलिटी, टोटल इनलिगॅलिटी स्पिकर सर. आनी तांकां हावज नंबराचेर इलेक्शन कार्ड हावज नंबराचेर दिता, विथआवट हावज नंबरूय इलेक्शन कार्ड दिल्लें आसा. स्पिकर सर, दुसरें जे आधार कार्ड लिंकींग म्हणटा, आतां गोंयकारांक आधार कार्ड लिंक करा म्हूण सांगता, गोंयकारांक वयता बियालो कर म्हूण सांगता. मात ह्यो ज्यो बस्ती आसा, हे जे स्लम्स आसा, त्या हितून आधार कार्ड लिंकींग जातली काय कितें? कित्याक एवरी टायम गोंयकारांक फोर्स करता, तुमी लिंक करा. बट ह्यो बस्तींनी कित्याक जायना स्पिकर सर? हो म्हाका प्रश्न आन्सर स्पिकर सर दिवपाक जाय. हांव रोलूय टेबल करता स्पिकर सर, आनी ह्या रोलाचेर एक्शन घेवपाक जाय. कितें इनलिगॅलिटी चालू आसा ती? स्पिकर सर, आमी 100% आधार लिंक करपाचो आमच्या BLOच्या मार्फत सुरवात आसा. आनी परत एकदां सांगता स्पिकर सर की आमी तेणी जे म्हटलें पळय न्ही, नंबर नासतना हांव व्हेरीफाय करपाक लायता. एक खरें म्हटल्यार कन्सर्न त्या पंचायत आनी सेक्रेटरीची जबाबदारी आसता की तांकां घर नंबर तेंच्यांनी दिले आसतले किंवा ना, हितून हांव वचना. बट एका प्रूफ म्हणून जे आहा पळय न्हू, बरेचशे फावटी ते आपले इलेक्ट्रिसिटी बील, वॉटर बील, नाजाल्यार आपल्या पंचायतीची रिसिप्ट असो कितें तरी प्रूफ लायता. ताज्या शिवाय आमचे BLOज जे आहा पळय न्ही, हे तांकां इलेक्शन कार्ड दिना. पूण खंयचो ना खंयचो तरी एक प्रूफ खंयच्या तरी डिपार्टमेंटाचो आहा पळय लायता. स्पिकर सर, तांणी जी सांगली पळय न्हू, ही लालाची बस्ती आनी कोणाची तरी बस्ती जी आहा पळय न्ही, हे म्हाका दिसता म्हणजे आमीच कोणी तरी केन्ना तरी तांकां सपोर्ट केल्ले आसता, गोंयकारांनीच. आनी अशा पद्दतीत वो करीत हांव तितूर वचना स्पिकर सर. बट आमी बी म्हाका दिसता प्रत्येकान आमचें काम आसा की इलेक्शन कार्ड हे एकीच कडेन आसचें आनी तेच्या खातीर इट इज आधार लिंक आसचें. हो प्रोसेस आनी गोंयांतल्यान जो सॉफ्टवेअर तेंच्यांनी जे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान यूज करपाचें आसा तो केल्या उपरांत हो सगळो इश्यू जो आसा पळय न्ही स्पिकर सर, हो रिजॉल्व जातलो. स्पिकर सर, केन्ना पर्यंत हे आधार कार्ड लिंकींग 100% सीएम म्हणटा करता म्हणून, हो केन्ना पर्यंत जातले? आतां आनी दुसरें आतां कितले पर्संट जाल्ले आसा सद्याक? कित्याक हांव मागता की हे ज्यो बस्ती ज्यो स्लम्स आसात थंयच्यान पयलू स्टार्ट जावचें. कित्याक आमचे आयज गोंयकारांक परत परत आधार कार्ड लिंक कर, आधार कार्ड, मात ह्या बस्तींनी जायत ना. हें उदाहरण दिल्लें आसा आनी आन्सर दिवचो स्पिकर सर. स्पिकर सर, आमचे BLO जो आसा इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. आमकां जवळपास 10.5 लाख लोकांची आधार कार्ड लिंक करपाक जाय. ताज्या व्यतिरिक्त 18 वर्सां जांकां जाता ते आपल्याक नवीन इलेक्शन कार्ड करीत आसा. बट आतां नवीन करता आसतना ते आमी आधार लिंक करून घेता. आनी ओल्ड जी आसा पळय न्ही, अशा पद्दतीन हो प्रोसेस सुरू आहा. इट वील टेक टायम स्पिकर सर. म्हाका दिसता कशें आहा, BLO इट इज दे आर नॉट अ फूल टायम एज अ BLO, बट दे आर ड्युटी तेंची दुसरे कडेन आसता आनी तांकां पार्ट टायम ड्युटी हांगासरूय करची पडटा. बट जाता तितके बेगीन आमी तेंचे आधार लिंक आहा पळय न्ही आनी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया जे आहा पळय न्ही हाजेर वॉलंटरिली ही कॅम्पेन चलयता किंवा आधार लिंक करपा खातीर. आनी तेच मॅटर आमी फुडें व्हरून गोंयान हें जाता तितके बेगीन कंप्लीट करून घेता. Alex Sigera.